इतर पार्टीच्यो आमी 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 वेगळे तरेचे आमी पार्टीचे आमचे जे ध्येय आसा की पॉलिटिक्सान हांव येतलो पूण म्हाका तातूंतल्यान कितें तरी घेवंक जाय अशें ना पॉलिटिक्स हांव येतलो की समाजाचें बरें करपाक गरिबांचें कितें तरी ह्या राजकारणाच्या माध्यमांतल्यान कल्याण करपाक हो विशय घेवन आमी सगळे फुडें आयले आज म्हणून आमकां वयर काडले 3 फावटी 4 फावटी आमची गोंयांत सत्ता आयली केंद्रान म्हणजे केंद्रान 2 फावटी सत्ता आयली 1999 पयलेंच इलेक्शन आमचें पयले इलेक्शनाक जेन्ना गोंयचे दोनूय सीट निवडून आयले म्हणजे गोंयचे आनी केंद्राच्या सत्तेचें कितें तरी समीकरण आसा तुमी विचार करा कारण 1999 दोनूय सीटी आमचे दक्षिणेचो आयलो उत्तरेचो आयलो म्हणजे अवघ्या 10-15 वर्सांच्या कालावधींत येदो व्हडलो विजय मेळ्ळो हे क्रेडीट सगळें आमकां न्ही क्रेडीट सगळ्या कार्यकर्त्यांक दितलो सगळ्यांक आमकां नरेंद्र भाई मोदी जो एक देशात आतां पर्यंत जे पंतप्रधान जाले अशें पंतप्रधान सगळ्या फाटी धरून ह्या देशाक फुडें व्हरतलो एकूय पंतप्रधान आमी पळयलो आमी बाकीच्यांनी तेजे अंडर आमकां काम करपाक मेळ्ळें जेणे ह्या 5 वर्सांत जो काही देशाचो विकास केलो तो विकास इतलो जबरदस्त विकास आशिल्लो की गेल्या 55 वर्सांत काँग्रेसच्या काळांत जावन तितलो विकास चवळ केल्लो आसा आनी तो विकास तुमी सदांच वाचतात वेगवेगळ्यो स्किमी मागीर अन्य काही गोश्टी आसलेल्यो सामान्य मनशाक कसलो आपल्या पायाचेर ताणें उबो जावचो अशे पद्दतीन पयलीं आज सरकारी नोकरी सगळ्या मेळूंक शकना तर आपलो धंदो ल्हानसो करूंक शकता ताका बिना सिक्युरिटी बँकांतल्यान लोन दिवपाक तशें स्किमी पेन्शन स्किमी इन्शुरन्स स्किमी 12 रुपये भरल्यार 2 लाखाची इन्शुरन्स स्किमी अशें तरेचे सामान्य मनीस दोळ्या समोर धरून तो कसो उबो जातलो ह्यो गोश्टी ह्या सरकारान पळयल्यो आसा गोंयांत जें कितें सरकार जालें मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर जावन त्या नंतर ते विचार करपाचो हें आमी सदांच लोकांक सांगतना निश्चितपणे विचार करचो जायो खूब मुख्यमंत्री जाले परंतु ज्या पद्दतीन बारीक समाजाक लक्षात धरून बारीक गरिबाक लक्षात धरून दयानंद सामाजीक सुरक्षा स्कीम आसली मागीर गृह आधार स्कीम आसली लाडली असं केन्ना कोणें 100 रुपयाची स्कीम दिवना परंतु भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान हे सगळे हे राजकारण हे गरिबाच्या दारान ताचो फायदो पावोंक जायो अशे पद्दतीन राजकारण केलें आनी म्हणूनच तर लोक आज भारतीय जनता पक्षाक हे करतात हे जे कितें आसा नरेंद्र भाईक आमचो कसो सपोर्ट आसा आनी गोंय ह्या हेतून ह्या सगळ्या यात्रेन फाटीं ना आमी फुडें आसात त्यामुळे दोनूय सीट हाडपाचे प्रयत्न आसात तुमचे सहकार मेळटलें त्या सहकाराच्या निमित्तान दोनूय सीट हाडटले परत एकदां केंद्रान भारतीय जनता पक्षाचें सरकार जनते खातीर तें सरकार जातलें आनी त्यामुळे म्हाका दिसता येणाऱ्या एक म्हयनेभरात म्हाका दिसता आज 24 तारीख म्हणून न्ही 29 दीस उरल्यात त्या हातूंतल्यान तुमचे इल्लोसो वेळ जाय तुम्ही इल्लोसो वेळ तुमी जर एक 5 घरांनी वचून 25 मतां जर कन्वर्ट केली आमी सांगता ते गोश्ट आमी करूं शकतले आमी म्हणत तसो रिजल्ट आमी हाडूं शकतले त्यामुळे सगळ्या कडेन विनंती करता की तुमी तुमचे घरचे आसा तुमचे सोयऱ्याचे हांव एक 4 लोकांना म्हजे इकडे वयतलो जे आमचे कडेन ना ती हांव वचून तांकां सांगतलो की तुजें मत खूब व्हॅल्युएबल आसा आनी त्या भारतीय जनता पक्षाक मत कमळाक दिवंक जाय कारण देशाची परिस्थिती देश जर फुडें वचना जाल्यार हेची गरज आसा तुम्ही जर सांगलें जाल्यार आनीक 25 मत तुमी सहज एड करूंक शकता हांव तुमचे कडेन विनंती करता जे ह्या शांततेच्या दौऱ्याक तुमी युवा आसा तुमचे कडेन ताकद आसा तुमचे कडेन पराक्रम आसा फक्त आमी इल्लेशे भितर पळोवन हांव काय करूं हांव एकटो ना आमचे बरोबर सगळे आसात त्यामुळे हांवूय कितें तरी ह्या बऱ्या कार्याक म्हाजें योगदान दितलो अशें जर तुमी म्हटलें आनी दिसातून एक वरभर जरी ह्या कामाक तुमी दिलें 4 लोकां कडेन उलयलें ह्या सरकारान कितें बरें केल्लें आसा हें सरकार कित्याक जाय तें लोक बदलूंक शकता लोकांनी पळयला भ्रश्टाचार ना एकूय ह्या 5 वर्सां एकूय भ्रश्टाचार नरेंद्र मोदी पंतप्रधान ताच्या मंत्र्यांचे 5 पयशे भ्रश्टाचाराचें एकूय उदाहरण तुमचे